Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. एकार एक आमदार आयात करून बीजेपी भरशीक घाले उपरांत गोंयांत सध्या बीजेपीचे कॅडर खाली जायत आसा. आदी आमदार इम्पोर्ट केले, आतां पक्ष हांगचे थंयचे उमेदवार इम्पोर्ट करूंक लागला. 2017 नाशिल्ले सरकार घडयले. एका तेंपावेली कॅडर पार्टी आतां कार्यकर्त्यांक कोताक धरिना म्हूण आवाज. पेडण्या साळगांवा उपरांत मडगांवां बीजेपीक मोठो धपको. भाई नायक खंय हे फावट ओपन दिगंबरा फाटल्यान. हांव म्हजी पॉलिसी जे कार्यकर्ता सांगता ताजे प्रमाणे वचपाचें. पूण तांणी सांगलें की बाबा ह्या वेळार आमी we will vote for a winning candidate. आनी तांचे म्हणण्या प्रमाणे Digambar Kamat was a winning candidate. म्हणून पयर आर्थुगेर पार्टी जाली तेन्ना I declared also. आतां फाटल्यान हांवें तशें म्हणूं ना, अशें तें अर्थ असो म्हणपाचें म्हाका ना. येस, आमी दिगंबराक सगल्यांनी आमगेले 101 कार्यकर्ते मडगांवचे आनी आमी दिगंबरा कडेन मिटींग घेवन दिगंबराक सांगलें, yes, we this year this election we will support you. Desh प्रभुदेसायान आपूण जावन उमेदवारी सोडपाचो प्रश्नूच येना. ताचेर खंय प्रेशर येता. कितल्या तेंपान दिगंबराक वडोवंक आयिल्ली संद खंय बीजेपीन वगडायली. तेन्ना म्हाका तरी दिसना देश फाटल्यान सोडटलो. कित्याक तोय एक असो आसा मनीस की जिद्दी मनीस. पूण I don't know, may be ताका सपोर्ट मेळूं नासतलो कार्यकर्त्यांचो. हें आमच्या स्टेट कमिटीन मातशें लक्षान दवरून हाजेर सिरियस विचार करपाक. ह्या वर्सा खरो बरो चान्स आशिल्लो मडगांवान बी जे पी कॅन्डिडेट जिखपाक. पूण B J P right candidate जर तांणी सोदून काडिल्लो. आतां रायट कॅन्डिडेट म्हणजे कितें? रायट कॅन्डिडेट म्हणजे जो बी जे पीन आसा, जो बी जे पीक लागून काम केलां, जाणें बी जे पीचे कार्यकर्त्या बरोबर मिक्स जावन फुडें सरला, तसलो जर कॅन्डिडेट काडलो जाल्यार it was very easy. Like first time जेन्ना दिगंबर डिफेक्ट जाल्लो तेन्ना चान्स आशिल्लो, तसो ह्या वेळार चान्स आशिल्लो. आतां ना तो. तांणी एका मनशाक फुडें काडलो, कोणाक कांयच सांगलें ना, खबर पासून ना आमकां की बाबा हो मनीस. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील.